दिसपट्टी उतराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 13 तारीख 2024. तिसरो दीस. उत्पत्ती 1 आनी वोड 9. देवान म्हणलें, अंतराळा सकयलीं उदकां एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी जमीन दिश्टी पडो. आनी तशें जालें. देवान अंतराळ आनी अंतराळाचेर जें सगळें रचना आसा पळय ती पयल्या 2 दिसांनी ताणें रचली. आनी तिसऱ्या दिसा ताणें आपल्याचे रचनेची जी शक्ती आसा पळय ती ताणें पृथ्वीचेर दवरली. आनीक आयज पासून जेन्ना आमी पळयता एक चड सुबेज पळय समुद्र आसा. आनीक पूण तितूंतल्यान ताणें एक भाग पळय तो तिसरो भाग जो आसा पळय तो पृथ्वी ताणें दवरलेले आसा मनशाक थंयसर जियोवच्याक. आनी ताणें तें सुकी जमीन थिंगा जावची म्हणून ताणें अशें म्हटलें. आनी जेन्ना आमी हें उदक पळयता पळय तेन्ना दर्या ओत्मिकायेन म्हटल्यार आमी तें तेजी सोजमणी घेवंक जाय. आमचे कोस्ट दोगोड देवाचें उतर स्तोत्र 40:2 म्हणटा, खोलायेची वस्त खोलायेक पळय जेन्ना त्या उदकाच्या धोगधोग्याचे पळय आवाजान येता पळय तेन्ना आनी जेन्ना ती ल्हारां मारतात हें अशें दाखयता. दावीद राजा पासून जेन्ना आपल्याचे दूख आनी कोश्ट तो पळय म्हणटा आसतना तो स्तोत्र 60:9 आनीक वोड 2 आनीक वोड 15 तो अशें म्हणटा, खोल खोल चिखलांत हांव रोंबलां, पांय दवरूंक सुवात ना, समुद्राच्या उदकांत पडलां, ल्हारां पोंदाक हांव बुडलां. वोड 15 ल्हारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोडूं नाका, समुद्रान म्हाका गिरासावंक दिवंक नाका, पातालान म्हाका गिळूंक निर्मूंक नाका. सर्वेस्परान पळय आमकां ह्या उदकाचेर आनी बुट्टेचेर पळय आमकां अधिकार दिल्लो आसा. जो सर्वेस्पर तांबडो दर्या दर्शी करता आनी जॉर्दन नदी ती पत्ती करता पत्तीता पळय तोच सर्वेस्पर इजायास पुस्तक 40:3 आनी वोड 2 आमकां ही भासावणी दिता. उदकांतल्यान वेशी तुज्या सांगाता हांव आसतलों, नदयेंतल्यान वेशी त्यो तुका गिरासच्यो नात, उज्यांतल्यान चलशी तूं लाजचो नाय आनी दोगान तूं उलपोचो नाय. आनी त्या पासत आमी पळयता प्रवादी एलिशा पासून ते जॉर्दन नदयेचेर पळय तेन्ना आपल्याचें तें चादर तो मात्ता आनी म्हणटा, खंय आसा काय एलाजाचो देव. आनी अशें तो कोत्तोस जॉर्दन नदी ती दोशी जाता आनी एलिशा तितूंतल्यान पार जावन तो वयता. आनी ह्या पासत तुवें केदींच भिवचें न्हय जेन्ना कितले पळय बुट्टी तुजे विरुद्ध येयत जाल्यार, कित्याक सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. स्तोत्र 40:6 वोड 2 आनी 3 अशें म्हणटा, त्या पासत तूं भियेनाकाय, दोंगर पासून हालोवन उडयत आनी काडून ते दर्या मदें उडयत आनीक उदकाचे ल्हारां पासून तुजे विरुद्ध येयत आनीक सगळे दोंगर ते हालयत, पूण हांव तुज्या सांगाता आसतलों. पळय आख्खो हो दर्या पासून तो येयत तुजे विरुद्ध कसो, पूण ताका देवान थिंगासर ते ल्हारांक दर्याच्या ते आडावच्याक एक शीम घातलेली आसा. ताणें ते शिमेचेर थिंगासर गेटी घातलेल्यो आसात आनी ताका हुकूम दिल्लो आसा, तुज्यान इतलेच परेन येवंक जाता, ह्या मुखार तुज्यान येवंक जावचें ना. हांवें तुका थिंगा पासून आडावन दवरला. तुजे पळय ते गोरवाची ल्हारां आसा पळय ती हांवें ते शीम दवरल्या पळय थिंगाच तुजी थांबो. आनी ह्या पासत आमी आमचें जिवीत खुशालकायेन आनी भियान नासतना आमच्यान जिवंक येता. ह्याच भाशेन पळय सर्वेस्परान पळय त्यो सगल्यो तुजे पळय ते कोस्ट दोगोड आसात पळय तांकां एक शीम काडून दवरली आसा. तितले मुखार तुका ताका येवंक जावचें ना. आनी त्यो तुजे पळय जे शिमे देवान काडून दवरलेले आसा तेजे उंच तेजे ताका ते पार करून तुजे लागीं तुका त्यो काबार करच्यो ना. आमेन. नियाल कोर एफेसकांक बोले चीट 1 वोड 7. नियाल कोर उपदेशक 1 वोड 7. सगल्यो नद्यो दर्यान वेतात पूण दर्या केन्नाच भरो ना आनीक तरी धांवत थंय नदी व्हांवन व्हांवन वेता.
आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो राजा आवेस्पो 17 आनी 18, सांजचें वाचप जुवां शुभ वर्तमान आवेस्पो 3 वड 19 ते 30 आनी 6. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.